शेनवारा राती गारवाड सर्कला कडेन अचकीत सुक्या तणाक उजो लागून पुराय वाठारांत उज्यान पेट घेतली. ज्युस्त आल्दोनचो आमदार कार्लूस फेरेरा घटनाथळाचेर पावलो. फाटीं अश्योच कांय उजो लागपाच्यो घडणुक्यो मुळावे भलायकी केंद्र आनी रामतळेश्वर वाठारांत घडिल्ल्यो. कोण जर मुद्दाम असो उजो घालपाचे यत्न करता आसात जाल्यार हे घातक कृत्य बेगोबेग थांबोवचें अशी विनवणी आमदार कार्लूस फेरेरान केली. आतां हांव गांवार सर्कलाक आहा. हांव 3-4 काजरां आहा, हांव वयतालो काजराक आनी वाटेर पडयलो जाल्यार आनी हिंगाय उज लायलो. थोडे दीस फाटीं हेल्थ सेंटरा फाटल्यान उज लायलेलो, ते मागीर फायर ब्रिगेड आपोवन ते पालयलो. मागीर हिंगा हेल्थ सेंटरा मुखार थिंगाय रामतोड्यान थिंगाय ऊस पेटयलो, थिंगा आमी परत बंद केलें. आतां हे सायडीन हिंगाय ऊस पेटयलो, हिंगा आतां फायर ब्रिगेड आपयलो आमी. आनी कोणाक लोक कितें अशें करून ऊस पेटोवन वयता, हें जोक न्ही. लोक कोणागे लायफ वयतले, कोणागे घर उडकोन वयतले, लासून वयतले. हांव लोकांक मागता, चिंत तूं आयज कोणाक दुसरें जातलें, फाल्यां तुमचें जातलें. अशें करून ऊस केन्ना पेटोवपाचो न्ही. आनी ऊस पेटयल्यार हें गेम न्ही, हें फोकाणें न्ही. लोकांची लायफ वयतली, लोकांची झाडां वयतली आनी घरा पासून वयतली. So my request, please don't light fires anywhere. It's not a game, it's not a joke. You are risking and endangering lives of people and also destroying environment.